हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आनी एक बटाट्याची रेसिपी करूया. हे डिशी नांव पोटेटो वेजीस. बटाट्या वेजीस म्हणल्यार ती वेजीस एक काट आसता. बटाटा एक कात शेपी नांव तें करपा साक इजी. तें करपा आमकां बटाट जाय, मीठ जाय, सॉल्ट जाय, आमकां मिरयाम पावडर पेपर पावडर जाय, आमकां हो मिक्स हर्ब जाय. आमकां तुका स्पायस आहा जाल्यार मसालो जाल्यार तो घाल. हांव पाप्रिका पावडर घालता, आमकां ऑलरेडी रेडीमेड आहा हो. आनी आमकां ऑलीव ऑयल जाय. बटाटे आमकां पयले धुवपा पडले, कित्याक मागीर ते धुवन फायद ना, मागीर ते कातोवता काट जाता. सो पयले ते धुवपा जाय आनी आमी बरे भाशेन पुसूं पडले. आनी तेच्या पयलें तुगे ओवन बाटी ऑन करून दवर. आतां बटाटे आमी एक कातोरया, ते वेजीस शेप हो आम तोर कितून घालता ते भाशेन ती. आतां हें ओवन ट्रे हांगा घायल्या ऑलरेडी. कातून दुसरे कडेन घालपाक गरज ना. ओवन ट्रे हांगा घायल्या घालून तुका रेडी करून दवरल्यार पुरो. आतां आमी सॉल्ट घालया आनी हांव आतां पेपर पावडर घालया वा मिरयाम पावडर घालया. मिक्स हर्ब घालया आतां. आनी म्हणटे भाशेन तुका मिक्स स्पायस जाल्यार तोय घालपा तुज्यांनी. सो हांव पाप्रिका घालता आतां. आनी हांव आतां ऑलीव ऑयल घालया. हें आतां सगळें मिक्स कर. आमी आतां हें मिक्स जालें आमगेलें. आतां आमी आतां ओवनान घालया. आतां तें जालें. आतां हांव आतां काडया आनी चोय. हे आमगेले पोटेटो वेजीस काय बरें जाले. ते चोय बरें सॉफ्टूय जाले. खावपा पासून काय बरो आहा. चोय कितें सॉफ्ट बरो जाला. टेस्ट सारको बरो आहा. मीठ बी सगळें. सो हांव समजा हे भाशेन तुमी कोन्न खातलीं भुरग्यांक दितलीं चडान चड. देव बरें करूं.